पणजेच्या जे बाय इलेक्शन आसा त्या संदर्भात काँग्रेस पार्टीच्या आमच्या लिडरांनी विचारपूस केल्ली म्हाजे कडेन तेन्ना हांवें तांकां सांगलें की पक्षाचो जो कितें आदेश आसतलो तो आदेश म्हाका बंधनकारी आसतलो आनीक म्हाजी पूर्ण तयारी मनाची तयारी पणजे लडपाची दवरलेली आसा। फक्त पार्टीन कितें डिसिजन घेवपाची गरज आसा कारण पणजेन प्रचंड ज्या पणजेकारांनी मनोहर पर्रीकाराक एज अ व्हडलो लिडर केल्लो ह्या एज अ व्हडल्या लिडरान पणजेकारांचें नांव पेड्ड्यार केल्लें आसा। पणजे प्रत्येक इलेक्शनाक ताणें आश्वासनां दिलीं आनीक पणजेकारांक कांयच दिलें ना। 25 वर्सां ताणें पणजेचें रिप्रेझेंटेटिव्ह केलें आनी एक पणजेचो लिडर तयार करपाक शकलो ना। 25 वर्सां पयलीं जे इश्यू आशिल्ले आयजूय तेंगेले मॅनिफेस्टो त्याच इश्यू आसात। सो म्हाजे कोतान खुबशे प्रश्नाची उतरां मनोहर पर्रीकारान पणजेकारांक दिवपाची गरज आसा। मनोहर पर्रीकारान पयलीं सांगपाक जाय की पणजेकारांनी ताका कित्याक मत मारप।